तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी हो व्हिडिओ एका इम्पॉर्टंट कारणाक लागून काडटा, ते म्हटल्यार मनरेगा स्कीम. आयज आमच्या गोंयांत ऑलमोस्ट 8 ते 10 हजार हे जे कामगार आसात, जे चडशे भितर गोंयकार आहात, ते मनरेगाच्या अंडर रजिस्टर जाल्ले आहा. मनरेगाच्या अंडर तांकां ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा, जितून तांकां 100 दीस तांकां काम मेळटा आनी तांकां 322 रुपया हो पेमेंट दिसाक तांकां दितात. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन, प्रत्येक विलेजीन मनरेगाच्या अंडर आमचे गोंयकार रजिस्टर जाल्ले आसा आनी तांकां पंचायतीन बीन तांकां तें काम दिवपाक जाय आनी तांकां मागीर RDAच्या थ्रू तांकां पेमेंट येता. म्हणजे तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो पेमेंट येता पळय, थंयच्यान तो पेमेंट मागीर तेंच्या बँक अकाउंटांनी येता. पूण आतां सद्या परिस्थिती अशी जाल्या की कितलेशेच कामगारांक पेमेंट अजून येयल्लो ना. तांकां भरपूर त्रास जाता, कित्याक मनरेगाच्या अंडर जे चडशी बायलां जी आमची लेडीज जी आसात गांवांतली, ती रजिस्टर जाल्लेली आनी तेंचे फॅमिलीज आसा पळय ते फायनान्शियली तितले स्ट्रॉंग ना. आनी हेच्या कारणान कितें जाता की तांकां टायमली पेमेंट येना. ह्या कारणान तेंचे जे फॅमिलीचे जे फायनान्शियल तेंचे कंडिशन आसा, नाजाल्यार फायनान्शियल जी गरज आहा पळय ते कंप्लीट जायना, नाजाल्यार तांकां खूब प्रॉब्लम जाता. म्हणजे कितें आहा, भुरग्यांचें ट्युशन आसतलें, स्कुलींग आसतलें, मागीर बाकीचो घरांतलो खर्च आसतलो, नाजाल्यार कोणाक शीक जालो तो खर्च आसतलो. हे सगळे जे खर्च आहा पळय हे तांकां टायमली पेमेंट येना, ताका लागून ते जायना. आनी हेकाच लागून आयज ते बायलांचेर सगळ्यांचेर खूब टेन्शन येयल्लें आसा, प्रेशर येयल्लें आसा. जेन्ना हो सरकार डबल इंजिनाचे गजाली करता, हजारांनी कोटी ते इव्हेंटाचेर मोडटा, हजारांनी कोटी ते नाका जाल्ल्या प्रोजेक्टांचेर मोडटा, जाल्यार ह्या बायलांचे मनरेगाचे पयशे आजून मेरेन कित्याक येवंक ना? एवरी टायम अशेंच जाता की मनरेगाची जी बायलां आसा, जी काम करता तांकां ते पेमेंट दिना. आतां आमी लास्ट टायमार जेन्ना गेल्या वर्साचो LAQ पळयलो जाल्यार शॉकिंग गजाल आमकां कळ्ळी. हो LAQ आसा, हितून ऑलमोस्ट 8,000 बायलांची, 8,000 वर्कर्सांची नांवां आहा आनी तांकां 3 वर्सांत कितलें काम दिलां सरकारान, म्हणजे तांकां काम कितलें मेळ्ळां हें तें बरयल्लें आहा. शॉकिंग फिगर म्हणल्यार तांकां एवरी इयर 100 डेज हे तेंचे आसा, म्हणजे 3 वर्सांक 300 दीस आसपाक जाय. जर आमी वाचपाक गेले जाल्यार दीस तेंचे 18, कोणाचे 15, कोणाचे 19, कोणाचे 31, कोणाचे 72, कोणाक 160, 167, मागीर 21, 74 अशे हे दीस तांकां दिल्लेले आहा काम. आतां म्हाका एक सांगा, एक वर्कर जेन्ना एक बायल थंय रजिस्टर जाता, आपणाक 100 दीस काम मेळटलें म्हणून, म्हणजे वर्साक 3,000 म्हणजे ऑलमोस्ट 40,000 तिका मेळटले म्हणून ती जेन्ना जॉयन जाता, आनी तिका जर तें काम मेळना जाल्यार ती आपली पोट कशें भरतली, आपलें आयुश्य कशी जगतली, आपल्या फॅमिलीक कशी पोसतली? कित्याक ती रावता की आपणाक मिनिमम 100 दीस तरी काम मेळटलें आनी आपणाक पेमेंट मेळटलो. आतां कितें काम केलां तेचोय तांकां पेमेंट मेळना, 100 डेज तांकां फूल कामूय मेळना. सो हो सरकाराचो एक फेलियर जाल्लो आसा. म्हणजे सामान्य गोंयकाराचेर, स्पेशली हेतून मनरेगान चडशे गोंयकार आमचे रजिस्टर आहा, ते सामान्य गोंयकाराचेर हो अन्याय जाल्लो आसा. पंचायतीन बाकीचे कितें करतात, भायल्यान दुसरे कामगार हाडटात, भायल्यान चड वेसाचेर कामगार हाडटात, तांकां पयसो घालतात. पूण आमची जी हांगा जे रजिस्टर जाल्ले गोंयकार आसा पळय तांकां कामूय मेळना आनी तांकां पेमेंटूय मेळना. आतां खुबशे जाण म्हणटाले की ती काम करपाक रेडी ना, नाजाल्यार तांकां तें काम करपाक नाका. अशी गजाल नासता. भरपूरशीं कामां आसता जी गोंयकार आमचे करतात आनी करीत आसतात, पूण गोंयकारांक तो चान्स कोण दिना, नाजाल्यार गोंयकारांक ती संदी दिना. आतां ही बायलां रजिस्टर जालां, म्हाका दिसता तांकां ते पंचायतीन त्या प्रमाणे तें काम दिवपाक जाय आसलें आनी तांकां तो पेमेंट आसता तो मेळपाक जाय आसलो. सरकारान तेंची कॅर घेवपाक जाय आसली, पूण हे घेतलेली ना. हांव आतां विरेश आमच्या कडेन आसा, कालूच विरेशा कडेन मनरेगाचे थोडी कामगार आसा ती येयल्ली, लेडीज स्पेशली येयल्ली आनी ती आपली डिफिकल्टीज सांगताली. आनी ती सांगताली की कसो तांकां पेमेंट कितले टायम जालो येना आनी तांकां फॅमिलीन कसो प्रॉब्लम जाता. आनी अक्षरशा ती रडपाक पावली की फॅमिली कशी चलतली, आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें, तेंचें भविश्य कितें आहा. आनी हो डबल इंजीन सरकाराच्या थ्रू तांकां जी आशा आसली की हो सरकार डबल इंजीन आसा, म्हणजे आमकां पयशे आमचे केन्नाच उरचे ना, कित्याक सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम, तेचेर तेंचे कितें प्रॉब्लम जाता. आनी सद्याचो MP जो आसा तेणें हेतून केन्नाच लक्ष घातलेलें ना, नाजाल्यार केन्नाच थंयचेर उलयल्लो ना, नाजाल्यार केन्नाच तो त्या बायलांक मेळ्ळो ना, नाजाल्यार तेंचे व्यथा वचून आयकलेलें ना. सो हांव मागता विरेशा कडेन की विरेशान सांगचें की जेन्ना तेच्या कडेन ती येयली तेन्ना तेंच्यान ताका कितें सांगलें आनी कसो तांकां त्रास जाता. पयलीं म्हणजे मनोजान आतां ऑलमोस्ट चडशे जे आसा ते सांगलेलें आसा, पूण एक सांगपाक सोदता, आयज मनरेगाची जी कामगार आसा आयज तांकां खरेंच विकट परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां
ऑलमोस्ट 8 महिने 9 महिने 10 महिन्यांचो जो पेमेंट आसा हो पेमेंट खरें म्हणल्यार तांकां येवपाक जातलो. जो अनस्किल्ड वर्कर म्हणून मनरेगाची जी स्कीम आउट केल्ली आसा तितून 100 दिसांचो तांकां रोजगार मेळटलो, काम मेळटलें म्हणून सांगलां. आनी रोजगार कितलेशे जाणांनी कामां केल्लीं आसा ऑन ग्रावंड तेंच्यांनी काम करून खंय ना खंय आपणाचे फॅमिलीक सपोर्ट करतले म्हणून. आनी चडशीं बायलां आसा आनी ती खंय ना खंय आपणाच्या फॅमिलीक सपोर्ट करपाक लागून हें काम करूंक वयता. पण हो जो डबल इंजीन सरकार आसा हो अपयशी ठरलेलो आसा, फेल जाल्लो आसा आनी एवरी नाव एंड देन हो खूब कितें कितें भाशणां घोशणा करीत आसता. पण घोशणा कसल्यो जेन्ना ह्याच सादे आमचे मनरेगाचे एम्प्लॉईज जे आसा, जे कामगार आसा तांकां तुमी सारके टायमार तेंच्यो वेजीस ज्यो आसा त्यो दिवपाक शकना. आतां फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगपाक सोदता, आमच्याच वाठारांत आयज कितलींशीं बायलां जी आसा ती म्हाका पासून मेळपाक येयली आनी तेंच्यांनी आपणाचे जे हे ग्रिवियन्सीस आसा हे सांगले आनी सामकी ऑलमोस्ट रडपाक पावली. ती म्हणपाक लागली की कितली तेंप जालो म्हणटा, आमी परत परत वचून येता, ऑफिसांनी मेळटा, सगळ्यांक मेळटा. आनी लास्टली ती म्हाज्या फुड्यान येयली, म्हाका विचारपाक लागली. आनी तेन्ना जो ऑफिसर कन्सर्न आसा, जो प्रोग्राम प्रोजेक्ट मॅनेजर आसा ताका फोन मारलो, ताका विचारलें कितें जालां. तो म्हाका म्हणलो सेंटराच्यान आजून पर्यंत पयशे आमकां डिसबर्स जावंक ना, त्या कारणाक लागून आमी फुडें घालपाक शकना. आनी अशें थोडे येता म्हणटा, थोडे येना म्हणटा. म्हटल्यार आयज सेंटर म्हणटा, सेंटराकूय बीजेपी, गोंयानूय बीजेपी, दोनी कडेन डबल इंजीन सरकार आसा. डबल इंजिनाचे नारे व्हडले जोरदार वाजयता तुमी, बट डबल इंजिनान जें काम जावपाक जाल्लें तें जायना. तुम्ही चिंतूंक शकता आसतले तांकां जो पेमेंट आसा तो सादारण 15 दिसां भितर तांकां कशे भशेन पेमेंट येवपाक जाय, मात तो 15 दिसां भितर तांकां पेमेंट येयना. तांकां ऑलमोस्ट आतां 9 ते 10 म्हयने जाले तांकां पेमेंटूच येवंक ना. आनी पेमेंट येयलो पासून जाल्यार इल्लो करून दितात, एक 10 दिसांचो दिता, 15 दिसांचो दिता. आतां इतल्या म्हयन्यांचो पेमेंट जो आसा हो सरकारा कडेन आमची डिमांड आसता की हो सगळो पेमेंट तांकां आतां दिवचो. कारण आयज तेंची परिस्थिती सारकी वायट जाल्ली आसा. खूब जाणांनी रिणां काडलेलीं आसा, आपणाची कितें खर्चाक लागून रिणां काडलेलीं आसा. ते आयज चिंतता की खंयच्यान आमी ती रिणां फारीक करतले, वो आमकां पयशे येयले जाल्यार आमी कितें करपाक शकतले म्हणटा. सो इतली परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां रोखडीच भुरग्यांची आतां एग्जाम जावन परत स्कुलां स्टार्ट जातली, परत तांकां खर्च आसा. सो हेंय आयज खंय ना खंय तो कन्सर्न जो आसा ह्या आमच्या महिला वर्गाक खुबसो कन्सर्न आसा. आनी ह्या बाबतीन तरी ह्या सरकारान हें दिशाभूल करचो न्हू. तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा, तितून करोडांनी कोट्यांनी पयशे मोडटा, पण सादारण आमचे मनरेगाचे जे एम्प्लॉईज आसा हांकां खंय ना खंय आदार दिवपाचो हें काम तुमचे कडेन जायना. सो ही आमचो डिमांड आसा आनी हांव कॉर्डिनेटूय करतलो. आमचो जो प्रोजेक्ट मॅनेजर आसा, जो मिनिस्टरा कडेन, मिनिस्टराच्या OSD कडेनूय सांगतलो, तांकांय सांगतलो की हें जें काम आसा हें कशे भशेन तुमी बेगांच्या बेगीन करचें म्हणून.